रामलल्लाची जी मूर्ती स्थापन जाता तेजे बद्दल जी आमी कुडचडे गांवांत जी मंदिरां आसा 8 मंदिरां त्या मंदिराचे आमी भव्य अशें मिरवणूक काडून असो एक खूब असो कार्यक्रम दवरलेले आसा. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आणि आमचो राम आमकां मेळोवपा खातीर आमकां 550 वर्सां लागली. आमचो देश आमचेच राज्य पूण आमकां रामाची मूर्ती स्थापन करपा खातीर आज आमकां 5.5 वर्सां लागली. तशें ह्याचे फुडें आमची जी देवस्थान आसा जे देवाचे आमचे कार्य आसा ते आमी फुडाकार घेवन अशे आमचे तरुण भुरगे एकत्र जावन आमचे हिंदूची जी देवस्थान आसा ती मूर्ती आसा खंय सायडी खंय आसा जाल्यार ती मूर्ती आमी बरें मंदिर करून बरें तेजो स्वागत करून आमी अश्योच मुर्त्यो स्थापन करुया. आनी त्या खातीर आज जशें 22 तारखेचो जो कार्यक्रम आसा तो कार्यक्रम मोठ्या उत्सवान जशी आपल्या घरांत दिवाळी जाता त्याच प्रमाणे ही दिवाळी समजून हो एक नवो आमचो एक आमी नवें जीवन प्राप्त करता ह्या देशाक. अशें करून आमी आज आपल्या रामलल्लाची मूर्ती स्थापन करपा खातीर सगळे घरांक आमी जशी दिपावळी करता तशें घरांक आकाश दिवे कंदील जे दीप प्रज्वलीत करून सगळं झगमगीत करूया. त्या खातीर तुमकां एकच विनंती आसा ह्याच्या फुडें जे हिंदू आमी काम करता ते हिंदू म्हणून आमी एकट जावया. कारण आज आमकां एकवट ना. आमी खूब कोण सारस्वत कोण आनी कोण देसाय कोण आनी कोण अशें कोण नाका. आमी सगळे हिंदू म्हणून एकत्र जायत आमची फाडाफूड घातलेली आसा ती फाडाफूड आमी घालपा नाका. आनी ह्याच्या फुडें आमी एक हिंदू म्हणून आमची ही सगळी देवस्थानाची जी आसा आमी एकत्र करून आमी ह्याच्या फुडें जे सेवा करतले ते आमी राम भक्त जावन हो जो आमचो कार्यक्रम आसा तो सगळ्याक राम भक्तां कडेन मागता की तेमी सगळे ह्या पुराय कुडचड्या भितर एकूच अशें राम मंदिर आसा की तेका लागून सगळ्यांनी मेळोन एक जावन ह्या राम मंदिराक येवचें. फूल 22 तारखे फूल दीसभर आमचो कार्यक्रम आसतलो. तो म्हणल्यार 22 तारखे सकाळचे अभिशेक जातलो 9 ते 12. ह्या 9 ते 12 भितर कोणेय येवन गोंयच्या खंयच्याय मनशान येवन जोडप्यान येवन हांगा अभिशेक घालपाक जाता. जोडप्यान येता आसतना काशी न्हेसून येवचें आनी कास मारून अभिशेक करचो. तशेंच 12 ते 12:30 म्हणल्यार आमची आरती आसतल्यो. आरती जाली म्हणटकीर आमी आमची मूर्ती आसा देवाची ती आमी रथां बसयतले. रथ आमचो सगळो फूल कुडचड्यार भोंवतलो. पयलीं म्हणल्यार आमचो रथ जो 12:30 रथ पुजा जावन एका सुमार भायर सरतलो. एका हांगच्यान भायर सरून फक्त पयलीं मिराबागां वयतलो. मिराबागाक थंय आमी अशें डिसायड केलां की खंयच रावची ना. आमी जे देवस्थान आसा देवस्थानाक सगळ्यांनी सामुहीक एक जावन आरत दाखोवपाची. थंयच्यान मागीर मुखार वयतलो तो महादेव देवस्थानाक वयतलो. महादेव देवस्थानाक थंय महाप्रसाद आसा सगळ्यांनी तेजो लाभ घेवचो. थंयच्यान 2:45 तो गणपती मंदिराक वयतलो. गणपती मंदिराक ते देवस्थानाक सगळ्यांनी येवन सगळ्यांनी थंय रावचें. तशेंच मागीर 3:30 तो सांतेरी शांतादुर्गा मंदिर शेळडे हांगा वयतलो. थंयच्यान मागीर 4 वाजता सांतेरी मंदिर असोळडा हांगा वयतलो. तशेंच 4:15 हो महादेव मंदिर असोळडा थंय रावतलो. सो सगळे कडेन आमी टायमींग सेट केले कडेन आसा. सगळे त्याच टायमार थंय येवन सगळे सामुहीक सगळ्यांनी आरत दाखोवची. मागीर 5 वाजता सांतेरी मंदिर शेळवण हांगा येतलो. थंयच्यान तसोच 5:15 बाल हनुमान मंदिर होडार. तशेंच मागीर 5:25 तो संतोशी माता मंदिर कुडचडे. 5:50 महादेव मंदिर कुडचडे. तशेंच परत 7 वाजता तो बाजाराच्या मार्केटाच्यान तो राम मंदिराक येतलो. सो राम मंदिराक पावले म्हणटकीर आमचे हांगा भव्य दिव्य अशें आमचे दिपोत्सव जातलो. दिपोत्सव आमी 1000-1500 पणटी पेटोवन आमी व्हडलो हांगा दिपोत्सव करपाक आसा. सगळ्यांक हांगा येवन दिपोत्सवाची पणटी पेटोवपाक मेळटली. हो सगळ्यांनी लाभ घेवचो. मागीर आमचे बारीकसो कार्यक्रम आसतलो. तशेंच रामरक्षा पठण हनुमान चालिसा पठण हेवूय जातलें.
मुर्ती आमी भितर काडटा आसतना हे सगळी हेचो सगळो जय जयकार जातलो, गजर जातलो. सगळ्यांनी आमी येवचें आनी लास्ट मागीर महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. सकाळी 9 वाजता श्री अभिषेक जातलो. 9 ते 12 पर्यंत अभिषेक चलतलो. कोणाक जर अभिषेक घालपाचो आसा, सगळ्याक अभिषेक घालपाचो संदी आसा ती तुमी अवश्य राम भक्तांनी घेवची. तेजे नंतर 12 ते 12:30 आरती प्रसाद जातलो. तेजे नंतर प्रभू श्री रामाचो रथ श्रीरामाच्या मंदिराच्यान रथयात्रेक सुरू जातली. तेन्नाय तुमकां एक आव्हान करता हांव श्रीराम भक्तांक, सगळे श्रीराम भक्तांनी रथयात्रेक येवचे आनी तुमचो सहभाग आसचो अशी आमची विनंती आसा. तेजे नंतर हो रथ हांगच्यान वयतलो तो श्री कृष्ण मिराबाग देवस्थानाक वयतलो. तेजे नंतर काकोडा महादेव मंदिराक वयतलो. थंय जेवणाचो प्रोग्राम आसतलो, महानैवेद्य आसतलो देवाचो, तो रथयात्रे बरोबर वयतली घेवचो. तेजे नंतर गणपती मंदिर बाणसाय. तेजे नंतर शेळड्या सातेरी माया. तेजे नंतर असोळड्या सातेरी, तशीच असोळडा महादेव मंदिर. तेजे नंतर सातेरी मंदिर शेळवण वयतले, बाल मंदिर होडर आनी संतोशी माता कुडचडे आनी मागीर महादेव मंदिर कुडचडे. तेजे नंतर श्रीराम मंदिरां परत येतलो आनी तेन्ना दिपोत्सवाचो कार्यक्रम जातलो. दिपोत्सवाचो कार्यक्रम जालो म्हणटकीर आमची आरती प्रसाद आसतलो आनी सोमार सोहळो आसतलो. तेजे नंतर महाप्रसाद आसतलो. तो महाप्रसादाचो लाभ आमच्या सगळ्या भक्तांनी घेवचो आनी सगळ्यांनी आपली उपस्थिती ह्या कार्यक्रमात दवरची.